हाय आमचे वासरेका स्वागत। सो आयची रेसिपी मस्त स्पेशल म्हाका कसला म्हळ्यार या गुगलान जो यूट्यूबान खंय तुम्ही सर्च केल्यार हे रेसिपी तुमकां मेळना कसला म्हळ्यार या नवेच रेसिपी मेगला आनमाने सोदून काढला कोड्याळंतू पिळीकुळ निसर्गधाम अंतू एक हलसू हब्बा म्हणून तांणी एक प्रोग्राम ऑर्गनायज केलेला म्हळ्यार पोणचा सीझन अंतू जन अंत येवन पोणूस विकयत आणि विंगड खंयचे स्टॉल ते घालून विकयत। सो ह्या रेसिपी कसा म्हळ्यार सल्लाची पोडी रेसिपी कशी करची म्हणून पळया। हांगा मिठा घालायला 2 मुष्टी साल काढतासा। मिठा घालायला चल्ला व्हिडिओ जाय जाल्यार लिंक डिस्क्रिप्शन दिता पळयंती। एक 2 वडा धुवन घेवन साल चाला कुडको घालून पळयंती। मस्त मिरची आसनारी मीठ चोळून दिवचाक 4 दुकून 5 घंटो तिंबोका ना जाल्यार 1 घंटो तिंबेल्यार पुरो। अर्ध कप तोरी दाळी, अर्ध कप दोसा राईस, 6 दुकून 8 ब्याडगे ಮಿಸಂಗಿ या बिल्कुल तीक ना उन्ना उद्दा घालून घेवन 1 घंटो तिंबोका तगलकनी तोरी दाळीक शाळो उद्दा जाल्ले। या हलसू हब्बाचे केलो फोटो तुमकां शेअर करता पळयंती। सो सल्लाची पोडी तयार करू सुरू करतना जन येवन पळोवन सल्ला पोडी नवा मिरची आसताली म्हणून पळोवन चमकलींती जाल्यार फुरमोळाक वापस येवन 1 प्लेट ऑर्डर केले टेस्ट करूंक। 1 प्लेट तांकां ऑर्डर करून पावनी जाली ते प्लेट आनी 1 प्लेट ऑर्डर केले तशी तांकां मस्त इश्ट जाले जनांक। हे तिंबोन 1 घंटो जाले मिरसांगी मात्र मिक्सीन घालून ल्हाना वाटूया। तांच्या मिक्सीक तांदूळ आनी तोरी दाळी धुवन घेवन चिके 1 वडा तरी वाटून घेवया। एक वडा हळद ल्हान जाले तक्षण तक्काची 1 टीस्पून कोथंबरी, सಣ್ಣ कुडको चिंचाम आनी सಣ್ಣ चिमटी हिंगू। हांगा हिंगा पिटी घालयता। वाटीतना चड उदक घालचे नाका, सम ल्हान करून घेवका। मसालो पुरो एका आयदनांत घालून घेवया आनी वरलेलो मसालो हांव अंतू घालून घेतसा। सालाचें उदक नेस्तून घेवन तांच्या सालाक आमी मसालो लावन घेवया। हांगा मी ब्याडगी ಮಿಸಂಗಿ काडलेला तशी मसालाक लायक कलर आयला। मसालो बिल्कुल तीक आसना, तिखसाणीक जाय जाल्यार तीक ಮಿಸಂಗಿ पिटी घालयता। मसालो समजी त्या सालाक मेळ्ळे तशी घालका। जाय जाल्यार त्या मसालाक थोडे उदक पोपडयत तशें केल्यार सम मेळ्ळता सालाक। मसालो चिकी टेस्ट करूंक चिकी मिरची आसका तशें हांव थोडे मीठ घालून घेतसा। मसालो लायक मेळ्ळा आयला आतां हांव धंकून घेवन एक 15 मिनिट बरं दवरता। वरलेलो मसालो मीठ घाल अशी एक टाईट करण्यान तो घालून घेवन डीप फ्रीज दवरका। हाका मीठ घालचेना। नेक्स्ट तुमकां खंयचेय पोडी करता जाल्यार टप्पनी हा मसालो काडून घेवन मिक्स करून पोडी करयता। डीप फ्रीज दवरल्यार 1 महिनो भरी कांय जायना। आतां आमी साल एक एकची बॉम्ब इलो लावन तो बुडोवन घेवन तळटा ती। दाळ सम तापली नंतर सण्ಣ कुडको घालून पळयंती घाली तक्षण वयर आयल्यार दाळ तापली म्हणल्याक एक कुडको घालून घेवन मीडियम फ्लेम अंतू फ्राय करका। 1 मिनिट जाले तक्षण सम चाळून घेयंती दोन्ही सायड भाजून घेया। हांगा सल्ला पोडी येता भायल्यान करकुरी आसून भितर चिकी मोवाळ आसता। हांगा सल्ला पोडीक चड मसालो घालनी, तुमकां जाय जाल्यार चडती मसालो घालून घेवन फ्राय करयता। रेसिपी करयंती पुरो जाल्यार शेअर करयंती कशी जाली म्हणून आमगे कमेंटान सांगयंती। पूण असो मिठा कशी घालची म्हणून पळोवंक जाल्यार ह्या क्लिक करयंती। सालाच्या मीर घालून उपकार केलेले आसा त्या पळोवंक जाल्यार ह्या क्लिक करयंती। तुम्ही आमची वासरीक सब्सक्राइब करनी जाल्यार ह्या क्लिक करून सब्सक्राइब करयंती। ते दवरली तुमकां हांव नेक्स्ट व्हिडिओन मेळटा। बाय।